काल सकाळी सकाळी जाल्लें एक ल्हानशें घडीत तुमच्या मुखार हांव दवरता भावा भयणीनो. हांवें न्यूजार पळयलें. काल पांत्यार 4 वरार सोजन तरणाटे होसकोट येतावन चामराजनगर वचून आसले एका कारार. आनी 6 जाणांची प्राय जावन आसली 16 आनी 18 भितर. आनी सकाळीं 4 वरार ते अशे खार धांवडयताले की त्या काराच्या व्हिडियोंत खार दिसना, स्पीड मात्र दिसता. आनी त्या स्पीडार गेल्ले ते कितें जाता, आपलें खाम मुगदोन पांत्यार 4 वरार आपल्या बायकार वेसो एकलो 20 आनी 6 वर्सांचो कंटेंट क्रिएटर म्हणून युट्यूबार ताजे जायते विशय आसात, रिल्स आसात. गगन म्हणलो ताज्या बायकाक आपटाता आनी तो फोडोन थंयच मार्गाक आपटोवन तो मरता. आनी हे कार वचून मुखार कॅन्टर वेता, कॅन्टराक मुखल्या टायरांक आपटोवन ती टायरां कॅन्टराची उसाळटात. मात न्ही परतून मुखार आसलेल्या ब्रेझा काराक वचून आपटातात आनी थंय तांकां आपटोवन मागीर बॅलन्स चुकोवन वचून सायडीक खंयच्या एका वचून पात्राक गी, कांब्याक गी, या थंय कित्याक रोडाच्या सायडीक आसलेल्या त्या फेन्साक गी आपटोवन पिठो जावन कार पिठो जावन 6 जाणी थंयच ऑन द स्पॉट मरतात. जाल्लें घडीत काल. ताजे उपरांत टीव्हीचेर हांवें पळयलें, आवय बापूय रडटात, अशें रडटात गे. एकलो बापूय म्हणटा म्हज्या पुताक स्कुटर सयत सोडूंक येना. कार कशें ताणें सोडलें? म्हज्या पुताक स्कुटर सयत सोडूंक येना, ताणें कार कशें सोडलें? मात्र न्ही, ते कार विसर नासतना सांगनासतना एकल्यान ताज्याच मावळ्याचें कार तो घेवन गेल्लो. आनी ह्या 6 जाणां कडेन कोणा कडेन लायसन्स ना. कोणाची खुशी केली तांणी? आवय बापाची खुशी केली की कोणाची खुशी केली तांणी? जेन्ना तूं तुजी खुशी करताय अशेंच घडटा. एक ल्हानशें घडीत मनशाक देवान स्वतंत्रताय दिल्या म्हणटा देवाचे उतर. सिराकाच्या ग्रंथांत अवश्य 15:14 सांगता, मनीस जाल्यार हर एकल्याक देवान स्वतंत्रताय दिल्या, फ्रीडम दिला. ऐका, आरंभाक ताणें मनशाक रचलो, आरंभाक देवान मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर, मनशान हर एकल्यान स्वता निर्णय घेवचे खातीर स्वतंत्रताय ताका दिली. स्वतंत्रताय देवान ताका दिली. ल्हान मनीस ताका स्वतंत्रताय आसा म्हणून, फ्रीडम आसा म्हणून कितेंय करता. वडल तुमी आयकलें जायते दाखले. आणखी सबाद दाखले तुमकां जाय 8 तारखेतून 12 तारीख पर्यंत डेलिव्हरन्स रेट आसा. सगळें खोटेपणा विशयांत, पातका विशयांत, सैताना विशयांत, ह्या संवसारांत कितें वायट घडटा त्या सर वायटा विशयांत सविस्तार गुंडाळायेन तुमकां शिकोवणी आसतली. 1-2 न्ही, 1 न्ही शिकोवण्यो. पयले फावटी तुमकां दोळे उक्ते जाताले. खोटेपणाचे रास कितें, वायट कितें, वायटाक वडटा कोण, कित्याक सगळें वायट घडटा ह्या संवसारांत म्हणलें तुमकां कळटलें. मनशाक स्वतंत्रताय दिल्या देखून आज अशें घडटा भाव.